Chief Minister Pramod Sawant has emphasized the urgent need to revive Goa's traditional salt pan industry. During his visit to the salt pans at Bati in the Sant Andre constituency, the CM interacted with local salt farmers who voiced their concerns. He assured them of government support and announced that the Water Resources Department will begin construction of sluice gates from October. असेंब्लीन आमदार बाब विरेश बोरकर आणि सॉल्ट पॅन मिठागराचो विषय काडिल्लो आणि ताच्या सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 50 मिठागरां आसा. ऑन एन एवरेज एकट्याची 4 ते 5 एकर लँड ही एकट्या मिठागराची आसा. ती रिवायव जावप सर्वायव जावप गरजेचें आसा. त्या प्रमाणे आमच्या बायोडायवर्सिटीन ओके मिठागराचे खातीर सेपरेटली पॉलिसी आमी लॉन्च केली. हांगा आयल्या उपरांत तेंचें आयकून घेतलां. तांच्या खातीर मेनली म्हणजे मानस बांदप आणि मिठागर निवळ करप. मानस बांदचें काम हे आमच्या WRDच्या मार्फत येता ते ऑक्टोबरांतल्यान सुरवात जातलें. मिठागर परत एकदां तांकां मार्केट मेळोवन दिवपाक म्हणजे आमच्या बायोडायवर्सिटीन ते अरेंज केला. जो युनीट ते सगळे विकत घेतलो तांच्याय खातीर तेणें आपयला ताका, जेणे करून ताजें मीठ हें सगळें टेस्टींग करपाकूय आमी धाडलां. इट इज फॉर द कॉस्मेटीक पर्पज, फॉर द कन्जम्पशन पर्पज. त्या खातीर आतां पर्यंतचे सगळे रिपोर्ट रेडी करून घेयत आसा आमी. एकदां सगळे रिपोर्ट्स रेडी जाले काय ताज्या उपरांत ताजेर आमची जी पॉलिसी आसा ती फायनलायज करतले. बट इट इज अ मिठागार गोंयांतले जितले युनीक मिठागार ते दवरप ही काळाची गरज आसा. Like, subscribe and get notified.